जेरेमियास 51 आविसूर सर्वेस्पर बाबिलोनियेचेर झूज मांडटा। सर्वेस्पर अशें म्हणटा, बाबिलोनिये आड आनी कालदेईकारां आड एक नाश करपी वारो सुट्टलो। हांव बाबिलोनियेंत वारो दिवप्यांक धाडटलो आनी ते तिका आसडून आसडून तिचो देश ओसाड करतले आनी तिच्या नश्टाचे दिसा ते तिका सोरभोंवती वेडो घालतले। खंयच्याच धनुश्याक आपलो धनु बागूंक दिवं नाकात, डाळ घालून भोडाय दाखोवंकूच दिवं नाकात, तिच्या तोरणाट्यांक सोडूं नाकात, तिची आख्खी फौज नाटाक करात, मारतात तितल्यांकूय कालदेईकारांच्या देसांत पडून दी, तोरवारीन आसपास तोपलोल्यांक बाबिलोनियेच्या रस्त्यांचेर पडून दी। जोरी इस्रायेलाच्या पवित्र देवाचेर केल्ल्या अपराधांनी तांचो देश भरलोलो, तोरी इस्रायेलाक आनी जुदाक तांच्या देवाक सरशक्तिवंत सर्वेस्परान सोडूंक नात। बाबिलोनियेंतली पळून वचात, तुमी सगळीं आपापलो जीव राखात। तो तिका तिच्या कर्तुबांचो मुशारो दिवंक वेता, पूण तिच्या गुन्यांवाक लागून तिका पडटा ते खास्तींत तुमचोय नाश जावंक दिवं नाकात। सर्वेस्पराच्या हातांत बाबिलोनिया एक भांगाराचें पात्र आसली, तिणें आख्ख्या संवसाराक पियोंक दिवन बेबदो केलो। राष्ट्रां तिचो दाकांचो सोरो पियेली आनी पिशीं जावंक लागली। बाबिलोनिया ओचित शेवटोन पडली आनी तिचे कुडक्यान कुडके जाले। तिचे पासत रुदोन करात, तिचे घाय पेंकूंक मोलोम हाडूंक वचात, तिका घडयेक गूण पडत। आमी बाबिलोनियेक बरी करूंक उपाय घेतले, पूण ती बरी जावंकूच ना। तिका सोडून दियात आतां, चलात सगळीं आमी आपापल्या देसांत वचुया। ओय, तिचें शिक्षेचें फर्मोण मळबा पुर्यान पावता, कुपां पुर्यान वयर चडटा। सर्वेस्परान आमचें प्रमाणीकपण उक्तें करून दाखयलें। चलात सर्वेस्परान आमच्या देवान कितें केलां तें सियोनांत परगटुया। तुमचे बाण पाजून हाडात, बाणांनी भाते भरून हाडात। सर्वेस्परान मेदियेकारांच्या राजांक जागयले, कित्याक बाबिलोनियेचो नाश करूंक तो येवजिता। हे भाशेन सर्वेस्पर सूट घेतलो, आपल्या मंदिराचें घर गोठ्ठान केलें म्हूण फारीकपण घेतलो। बाबिलोनियेच्या कोटां आड बावटो उबारात, राखणदारांचो पोंगड घट जावं दी, पारेदारांक आपल्या जाग्यार दवरात, धोड्याक रावात, कित्याक जें सर्वेस्परान येवजिल्लें आनी बाबिलोनियेन रावतल्यांक आपूण करतलो म्हूण भासायल्लें तें ताणें पाळलें। भरपूर उदकां लागीं तूं रावताय, भांडारांनी गिरेस्त जाल्याय, पूण आतां तुजो शेवट पावलो, तुजे लुटीचें माप भरलें। सरशक्तिवंत सर्वेस्परान आपल्याच नांवान असो सोपूत घेतलो। तोळांनी जाल्ले परी हांव तुका मनशांनी भरतलो आनी ते तुजे विरोध जैताचो साद घालतले। ताणें आपले पदवेन पृथ्वी रचल्या, आपले जाणवायेन संवसार थीर केला, आपले बुदीन अंतराळ विस्तारला। ताचो ताळो घडघडटा तेन्ना मळबावेलीं उदकां घोंगेतात। पृथ्वेच्या सिमा थावन तो कुपांक वयर चडोशी करता। पाऊस धाडच्या वेळार जगलांनी सोडटा आनी आपल्या भांडारांतलो वारो भायर घालता। हें पळोवन सगळीं मनशां समजिकाय मेळना जावन थोटाक जातात। दर एक शेट आपणे केल्ली मुर्ती पळोवन
लोजेक सांपडटा। ताणें केल्ल्यो मुर्ती लोकांक फटोवपाच्यो वस्तू, तांचे भितर स्वासूच ना। त्यो मुर्ती म्हळ्यार पोलकेपण हांसपाच्यो गजाली, तांकां शिक्षा दिवच्या वेळार त्यो नाच जातात। जो देव जाकोबाचें दायज तो हांचे सारको न्हय, कित्याक ताणेंच सगल्यो वस्तू केल्यात, आनी इस्रायल परजा म्हळ्यार ताणें आपणाक विचून काडलेलें दायज। सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर ताचें नांव। सर्वेस्पराचो तुतियो आनी वरिश्ठ पर्वत। बाबिलोनिये, तूं आसली म्हजो तुतियो, म्हजें झुजाचें हातयार। तुका धरून राष्ट्रांची हांवें पूड केली, तुका धरून राजांची हांवें पूड केली, तुका धरून घोड्यांची तशी घोडेस्वरांची हांवें पूड केली, तुका धरून रथांची तशेंच रथ चलोवप्यांची हांवें पूड केली, तुका धरून दादल्यांची तशें बायलांची हांवें पूड केली, तुका धरून जाणट्यांची तशें नेणट्यांची हांवें पूड केली, तुका धरून तरण्या चेड्यांची आनी चेडवांची हांवें पूड केली, तुका धरून गवळ्यांची आनी हिंडांची हांवें पूड केली, तुका धरून जोतकारांची आनी जोताक बांदलोल्यांची हांवें पूड केली, तुका धरून राजपालांची आनी अधिकाऱ्यांची हांवें पूड केली। जें सगलें वायट बाबिलोनियेन आनी काल्देकारांनी सियोनाक केलां, ताचें फारीकपण तुमच्याच दोळ्यां मुखार हांव तांचे कडचें घेतलों, उलयता तो सर्वेस्पर। नास करतल्या पर्वता, आख्ख्या जगाचो नास करपी तूं, तर तुका खास लावूंक हांव येतां, उलयता तो सर्वेस्पर। तुका शिक्षा लावूंक हांव म्हजो हात उबारतलों, खोडपां वयर थावन तुका सोकला शेवटून उडयतलों, लासून करपल्ल्या पर्वता सारको हांव तुका करतलों। एक पुर्यान कोनशा संदीचो फातोर न्हय म्हूण एक बुन्यादीचो फातोर तुजे कडसून कोणूच आनीक काडचो ना, कित्याक सोर काळाक तूं एक ओरोणें जातलोय, उलयता तो सर्वेस्पर। बाबिलोनियेचो शेवट लागीं पावता, आख्ख्या जगांत झुजाक बावटो उबारात, राष्ट्रां मदें तुत्तुरी वाजोयात, बाबिलोनिये आड झूज करूंक राष्ट्रां तयार करात। हारारात, मिन्नी आनी आश्केनाज ह्या राष्ट्रांक आपोयात, तिच्या दुस्मानाक फौजेन भितर काडून एकल्याक सेनापती नेमात। जशें तोळांचें भिरें थोडक्यान येता, तशें घोड्यांची स्वारी फेर मारून येवं दी। तिचे आड झूज करूंक राष्ट्रांची तयारी करात। मिदियेच्या राजांक, तांच्या सेनापतींक आनी सगल्या तांच्या अधिकाऱ्यांक आनी तांचे सत्ते खाल आसलेल्या आख्ख्या देशाक झुजाक आपोयात। तेन्ना पृथ्वी कांपली आनी दुखीन तळमळली, कित्याक बाबिलोनिये आड सर्वेस्पराची येवजण पाळोन येता। बाबिलोनियेचो देश बदलून ताचें एक लोक नासलोलें वरोणें करचें, ही ताची येवजण। बाबिलोनियेच्या झुजाऱ्यांनी लढाय बंद केली, ते आपल्या किल्ल्यांनी हात कवडून बसल्यात, तांचें बळ विरगळून गेलें, तांची गोत आतां बायलां सारकी जाल्या, तिच्या घरांक उजो पेटला, तिच्या धारवट्यांचे हाडामे मोडोन पडले। संदेशकारा फाटल्यान संदेशकार, निरोपी फाटल्यान निरोपी बाबिलोनियाच्या राजाक खबर दिवंक येतात, ताचें आख्खें शार जिखून गेलें। नदींतल्यान पांयांनी पार काडपाच्यो वाटो दुस्मानाच्या ताब्यांत पडल्यो, तिचे किल्ले लासून उडयले आनी तिचे झुजारी थाऱ्या आकांताक सांपडले। ही सगळी खबर राजाक हाडटात,
कित्याक सरशक्तिवंत सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, बाबिलोनियेचें शार एका मोळणेच्या खोळा सारकें जालां. थोडोच वेळ उरला आनी रोखडोच तिका लुवून काडचो वेळ पावतलो. सर्वेस्पोर सूड घेता. नेबुकदनेझरान बाबिलोनियेच्या राजान म्हाका गिरासली, म्हजी सारकी पूड केली. ताणें म्हाका रिकामें आयदोण करून दवरलां. आरा भाशेन ताणें म्हाका आख्खी गिळ्ळी. म्हज्या स्वादीक मांसान आपलें पोट भरलें आनी ओंकून म्हाका भायर उडयली. सियोनाची पोरजा अशें म्हणटा, म्हाका बाबिलोनियेन घाय केल्यात ते तिचेरूच पडूं. जेरुजाल्यांतलो लोक म्हणटा, काल्देकारांचेर म्हजें रोगोत भुजूनी. या पासत सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळय, तुजे वतीन सूट घेवचे खातीर तुजे वाटेन हांव लढाय करतलो. हांव तिची नोद सुकयतलो, तिच्यो जोरी सुकोश्यो करतलो. आनी बाबिलोनिया जातली एक फातरांची रास, एक कोल्यांची धोल, लोकांक शिरशिरो हाडटा तसलो, एक जागो आनी केण्ण्याचो म्हाल. ह्या गांवांत कोण आनीक रावचो ना. शिवां भाशेन ते बरोबर गरोज घालतात, शिवांच्या पेट्यां भाशेन घुरघुरतात, जोरान फडफडटात ते. हांव तांकां एक पियोण तयार करतलो, ते लाल जायसर तें तांकां पियोंक दितलो. आनी सोर काळाक ते नदीनूच उरतले, न्हिदेंतले आनी केन्नाच उठचे नात. उलयता तो सर्वेस्पोर. मेंढरां भाशेन, बोकड्यां आनी बोकड्यां भाशेन हांव तांकां ओडून सोजीत मारूंक व्हरतलो. बाबिलोनिये पासत विलाप. कितें सांगचें? हाक्को संवसार बाबिलोनियेची तोखणाय करतालो. तिका आतां जिखून घेतली. ती दुस्मानाच्या ताब्यांत पडली. सगळ्या राष्ट्रां मदें कसलो म्हूण शिरशिरो हाडपाचो जागो बाबिलोनिया जावंक पावल्या. सोमदीर बाबिलोनियेचेर चडला. ताच्या घोंगेतल्या ल्हारां पोंदाक ती बुडल्या. तिची नोगरां ओसाड पडल्यांत. सुकें कोडदें ओरोणें जाल्यांत. थंय आतां कोण रावना. थंयसरल्यान येतीं वेतीं आतां कोण ना. सर्वेस्पोर खुड्या देवाक खास लायता. हांव बाबिलोनियेंत बाल देवाक खास लायतलो आनी ताणें गिळ्ळां तितलेंय ताच्या तोंडांतलें भायर काडटलो. ह्या फुडें राष्ट्रां ताका बोजूंक आनीक वेचिनात. बाबिलोनियेची कोटां पुर्यान मोडोन पडटलीं. पोरजे म्हजे थंयसरलीं भायर सरून वचात. सर्वेस्पोराच्या जळत्या क्रोधाक सांपडोना जावंक तुमचो जीव राखात. जोण एकल्यान आपापलो जीव राखचो. भिजूड जावं नाकात. देसान डाग पडल्यात ते आयकून घाबरूं नाकात. एक डाग ह्या वर्सा पडटा, दुसऱ्या वर्सा वेगळोच पसरता, पृथ्वेर जबरदस्ती वसता आनी एका जुलुमदारा फाटल्यान दुसरो जुलुमदार येता. पळयात, बाबिलोनियेचे कुड्या देवाक हांवें शिक्षा दिवपाचे दीस पावत येतात. तेन्ना प्राण काडटल्यांनी प्रेतां गांवांत शिंपडलेलीं आसतलीं. तेन्ना आख्खो देश लोजेक पडटलो. तेन्ना प्राण काडलोल्यांनी प्रेतां गांवांत शिंपडटलीं आसतलीं. तेन्ना आख्खो देश लोजेक पडटलो. मागीर अंतराळ आनी पृथ्वी आनी तांचे भितर आसा तितलीं बाबिलोनिये पासत आनंदान जयकाराची नारे सोडटलीं, कित्याक तिचो नाश करूंक वेता. उत्तरेंतावन येतले. उलयता तो सर्वेस्पोर. बाबिलोनियेन आख्ख्या संवसारांत खूब जाणांक
जिवेशी मारून उडयली. तशेंच आतां बाबिलोनिया आपुणूच पडटली, कित्याक इतल्या इस्रायलाच्या पुतां धुवांचो तिणें जीव काडलो. तिचे तोरवारीच्या घासांतली वाटोवल्यांत ती तुमी सगळीं पळून वचात, हांगा आनीक रावूं नाकात. त्या पयशिल्ल्या देसांत थावन सर्वेस्पराचो उगडास करात. जेरुजाल्याक तुमच्या मनांत हाडात. निंदेची खबर आमच्या कानार पडना फुडें आमकां लॉज भोगली. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या पवित्र जाग्यांनी पोरकी मनशां रिगली म्हूण लोजेन आमची तोंडां धामची पडली. पळयात, हांव तिच्या मुर्तीचो चुरो करतलो आनी घायाळ जाल्लीं सगळीं शेकान शेक देसान पिरंगतली. असले दीस येतात, उलयता तो सर्वेस्पूर. जोरी बाबिलोनिया ओत्रळापुर्यान वयर सरत वो आपलें उंच कोट नव्यान बांदून काडीत, तोरी म्हज्या हुकुमान नास करपी तिचेर पडटले, उलयता तो सर्वेस्पूर. बाबिलोनिये थावन बोबाळ येता. काल्देकरांच्या देसांत थावन व्हड देस वाटेचो आवाज आयकूं येता. कित्याक आतां खरेंच सर्वेस्पोर बाबिलोनियेक पाड घालता. तिचो व्हड खोल बंद करता. तिच्या ल्हारांचो आवाज महासागराचे गरजां सारको आसलो. तिचे भितर ताळ्यांचो घोडघोड गाजतालो. पूण आतां निसंटन करपी बाबिलोनियेचेर धांवून येता. तिच्या सैनिकांक कैदी करून व्हरता. तांचे दोनू मोडून घालता. खरें सर्वेस्पोर म्हळ्यार सूड घेवपी देव. तो फावो ती खास लायन आसतना केन्नाच रावना. तिच्या सरदारांक आनी तिच्या बुदवंतांक, तिच्या सेनापतींक, तिच्या अधिकाऱ्यांक आनी तिच्या झुजाऱ्यांक हांव सोरो घालतलो. सोर काळाक ते न्हिदूनच उरतले. न्हिदेंतले आनी केन्नाच उठचे नात, उलयता तो राजा. ताचें नांव सोर शक्तिवंत सर्वेस्पूर. बाबिलोनेचें गठ्ठाण. सोर शक्तिवंत सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, दुस्मान श्रेष्ठ बाबिलोनियेचें मोडून उडयतले. तिच्या उंच दारवट्यांक उजो घालतले. अशें पोरजांचो वावर निर्फळ जातलो आनी तोकोस घेवन केल्लो राष्ट्रांचो वावर उज्यान लासून धुंवोर जातलो. बरोवन दिल्लें बाकीत युफ्रात नदींत उडयली. जुदाचो राजा जेदेकिया ताचे राजवडकेच्या 4थ्या वर्सा बाबिलोनियेक वचूंक भायर सरलो. तेन्ना ताणें सरायाक, नेरियाच्या पुताक, मासायेच्या नातवाक आपणा बरोबर व्हेलो. वो सराया राजमंदिराचो मुखेल कारभारी आसलो. हाका जेरेमियास प्रवाद्यान आज्ञा दिल्ली ती हांगा आसा. बाबिलोनियेचेर येवचें आसलें तें सगळें नश्ट जेरेमियासान एक कवळेर बरोवन दवरलोली. म्हणगे बाबिलोनिये विरुद्ध ताणें हांगा बरोवन दवरलोलीं सगळीं बाकीतां. जेरेमियासान शरायाक तेन्ना म्हणलें, तूं बाबिलोनियेक पावतोच हीं सगळीं उतरां व्हडल्यान वाचून दाखयनासतना रावूं नाका. मागीर अशें म्हूण सर्वेस्परा हे सुवातेचो भस्म करतलोय आनी अशें हांगा कोणूच आनीक रावचो ना. जावं मनशां जावं जनावरां. आनी हो गांव सदांकाळ ओसाड पडलेलो आसतलो अशी तुवें भास दिल्ली. मागीर ही कवळी वाचून जातोच तिका एक फातर बांद आनी युफ्रात नदी मदें वचून ती खरीक पडटा तशी थंय उडय. त्या वेळार ही उतरां म्हूण अशें बाबिलोनिया बुडटली आनी जें नश्ट हांव तिचेर धाडटलों तांतली
ती आनीक वयर सरची ना. हांगा जेरेमियासाची उतरां सोंपतात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.